Welcome back to Ingwa News. GPCC Vice President Sunil Kautankar has urged Governor of Goa to order a CBI investigation into the bribery allegations made by former MLA Pandurang Madgaikar. The demand has intensified calls for transparency and accountability in the case. सदांच म्हणटा भगवान की घर देर होती अंधेर न्ही म्हणून तशें म्हाका दिसता देव खापरेश्वरानूच आपलो चमत्कार दाखयलो आनी एका दिसा भितर हे बीजेपीचो उलटो काळ म्हणटा तो सुरू जालो. काल बीजेपीचो एक पयलींचो लिडर आनी बीजेपीचो मंत्री जो आसलो पांडुरंग मडकयकर बाब ताणें स्टेटमेंट केलो आनी सामको सिरियस स्टेटमेंट केलो की ताणें आपले स्वताचे कामा खातीर कसले फायल्स क्लियर करपा खातीर 20 लाख रुपया 15 लाख रुपया एका मिनिस्टराक ब्रायब पे करची पडली. हो गंभीर आरोप ताणें केलो अशे वेळार जे वेळार बीजेपीचो नॅशनल लिडर BL संतोष गोंयांत आसलो आनी म्हाका दिसता ताणें BL संतोषाकूय एका तरी ताजे कडेन मिटींग करूनच भायर येवन ताणें हो आरोप मिडियाच्या मुखार केला. सो आमकां खात्री आसा की ताणें तें नांव कोण तो मंत्री हें BL संतोषाकूय सांगलां आसतलें. त्याच प्रमाणे म्हाका दिसता मुख्यमंत्री आनी बाकीच्यांकूय कळ्ळां आसतलें. पयलीं म्हणल्यार क्रिटिसायज करता आमी स्ट्रॉंगली BJP सरकाराक की इमिजिएटली आज 24 वरां जायत आयलीं हे घटनेक जाल्यार अजून पर्यंत ताजेर कसलेच BJPच्या सायडींच्यान ऑफिशियल म्हणल्यार जे स्टेप जाय आसले सरकाराच्या सायडींच्यान इमिजिएटली FIR रजिस्टर जावपाक जाय आसली. कित्याक ही सारकी तुमचोच BJPचो मंत्री सांगता की आपणें आतां कॅबिनेटान आसलेल्या मंत्र्याक 15-20 लाख रुपया ब्रायब दिल्या. ही सामकी गंभीर गजाल आसा. पण आमी पळयलां की अजून पर्यंत कसलीच FIR रजिस्टर जाल्ली ना. आमी गव्हर्नराक पत्र बरोवन रिक्वेस्ट केला की CBI इन्क्वायरी ऑर्डर करची. कित्याक हातून जो कंप्लेनंट आसा जाणें एलिगेशन केला तो एक एक्स फॉर्मर मिनिस्टर जावन आसा आनी जे मनशाचेर आरोप जाला तो कॅबिनेटाचो मंत्री जावन आसा. त्या खातीर पुलीस कितले सिरियसनेसान इन्व्हेस्टिगेट करतले हो एक प्रश्न निर्माण जाता आनी हे कारणां खातीर CBI इन्क्वायरी ही नेसेसरी दिसता. कित्याक एक सेंट्रल एजन्सी इम्पार्शियल इन्व्हेस्टिगेशन करपाची आशा आमी बाळगूंक शकता. ऑल्दो आमकां खबर आसा की ज्यो सेंट्रल एजन्सीज आसा तांकां हें सरकार कशें वापरता. आतां सगळ्यान एक जे गजाल कॉन्ट्रास्ट हातून जो दिसलो तो म्हणल्यार नरेंद्र मोदी दिल्ली बसला प्रायम मिनिस्टर आनी तो BJPचो सगळ्यान व्हडलो लिडर. तो सांगता ना खाऊंगा ना खाने दूंगा म्हणून. आनी हांगा गोंयान BJPचे भ्रश्टाचाराचे गटार व्हांवता ते ओव्हरफ्लो जावन व्हांवपाक लागला. आतां ते लोकांक जनतेक लुट्टाले ते लुट्टाले. आतां ते स्वताच्या आमदारांक माजी आमदारांक आनी माजी मंत्र्यांकूय लुटून पडल्या.